डेलीच्या शहरात एक क्रिस्तावांची इगोर्स मळल्या सिरो मालाबार चर्चांची लिटल फ्लावर चर्च म्हण आमकां खूब दूख जाल्या. आनी थंय रावतल्या क्रिस्ती भाव भयणां सगळें आमी खरीत भशेन आमचें दूख परगटयता आनी तांकां आमचो सगळो फाटिंबो आनी तेंको दिता. आटल्या वर्सांनी इगोर्ज्यो म्हणप खुरीस म्हणप ही एक सदांची चाल कशी जाल्या आनी क्रिस्तांवांक पिडापीड दिवप हें चडत आनी वाडत रावता. आमी जाता ते भशेन शांतीन रावंक गरज आसा. आनी ज्या ज्या मनीस एका भावार्थाचे मेळटात आनी आपल्या भावार्थाची खुणां कशी जुंय जुंय ते रावतात एक आपल्याक बरे भशेन देवाची भक्ती करून एक इमारत बांदतात एक देवूळ बांदतात एक मस्जिद बांदतात वा एक इगोर्ज बांदतात त्यो त्यो सुवातो जाणक एकल्याच्या भावार्था प्रमाणे तांकां खेरीत भशेन आपल्या देवाक नमस्कार करून दिवचे आनी हे भशेन शांती सांबाळचे. म्हणटच जें कितें जाता तें एकदम खूब वायट ताचेर आमी निशेध मारता. थंयसरल्या डेली रावतल्या ह्या आमच्या भाव भयणांक आमी सगळो तेंको बसयता आनी एके भशेन जे सरकारी वडील आसात तांकां आमचो एके भशेन उलो की शांती सांबाळपाचो बरें आसा तें बरे भशेन करपाचें आनी लोकांक एकठांय दवरपाचो हें मन आसची गरज. जायते तोंटे जातात ते तोंटे बरें मनान सोडोवपाचे जावं तांकांय बी इगोर्जेच्या वडिलांक सरकारी वडिलांक बाराबोर घेवन हे तोंटे सुटयल्यार एकदम बरें जातलें. आनी हें सांगून खेरीत भशेन म्हजो आनी जो कांय गायन कोत्तेलाचो संदेश मानून घेयात म्हूण मागता. तुमकां सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. पयले सुवातेर हांव देवा बापाक आर्गां दितां आनी तुमकां सगळ्यांक काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तुमच्या साधारण हो म्हाका फास्टस्ट कंपोजर म्हणून एवॉर्ड फावो जावन टायटल दिलो म्हणून खरेंच हांव तुमकां चड आनी चड दिनवासी. तुमी जाणात कंपोजींग हें म्हाका देवाचें देणें. हांव रोखडोच कांतारां बरयतां पूण जायते फावटी हांव दुबय काम कोत्तां त्या खातीर शुटींग करूंक म्हाका वेळ मेळना. त्या खातीर तुमी म्हाका सोजमोन घेवचो. जशे पयलीं तुमकां खबर आसा हांव पॉलिटिकान येना आनी पॉलिटिकान केन्ना पडो ना. पूण पॉलिटिशन जावं वो कोणूय जावं जो बरो वावर कोत्ता ताचे वयर हांव कांतार म्हणटा. आनी तुमकां सांगूंकशें म्हाका दिसता तुमचे मदलो जरूय कोण बरो वावर कोत्ता जाल्यार म्हाका घुमयात जरूर हांव ताचे कांतार म्हणटलो. सगळ्यांक काळजान तान देव बरें करूं म्हणटा. लिटल फ्लावर इगोर्जेच्या फादरांनी लेटर धाडल्या खास केजरीवालान बेगीन इगोर्ज बांदून दिवपाची दिल्या भास. इगोर्ज ना म्हणून फादरान सांगले इगोर्ज बांदून दी फास. इगोर्जेक लागून पॉलिटीक नाका म्हूण फादरान सोडले उलास. आखी इगोर्ज म्हणल्या तिपोवन चर्चिल सारकोच रागान जवलो देवाच्या कामान तो मुखार देल्ली इगोर्जेन तो पावलो. दुवेक घेवन ते मोडलेले इगोर्जेन फादराक तो मेवलो. सगले देव मोडल्या ते पळोवन चर्चिलाक सारकोच गाम देवलो. सगले देव मोडल्या ते पळोवन चर्चिलाक सारकोच गाम देवलो. माड कितें करी तोर चर्चिल कसो रावो ना बसोन. दावीन सी कोडपीचेर आयले जेजू काजारी म्हुटलो सोत नासोन. जेजू कोक मान केलो म्हणोन चर्चिलान बोभाव केलो घुसोन. आनी पिक्चर तें गोंयां बंद केले चर्चिलान एनॉक्स थिएटरान वसोन. म्हाका जाना फादर येवच्यो ब्यो मारून रोगत वसो गोवन. चर्चिलाक खबर गोमतकूच रोकडोच तुंय गेलो धांवन. एक सायबिणीची गोमटी मोडली ती सारकी केली तुंय सोर पावन.
Dorma pasod wauta munta kasalam matandu bay rawon. Dorma pasod wauta munta kasalam matandu bay rawon. Francis aplyacho Buddha mone Sri Lankan kottalo pikar Chachilanta ka daundailo protest kurun soror mukar Chachil velankani saibini manta kal zandurun rupkar Goribang to madras datta gorib lok manta tache upkar Congressache kristav amdar Delhi gelle sangona nao Pun mollele Igorjen osok na kosle nawache te kristav MP sardin delia son Igorjen osok na asta gao Poko dorma co mog muron tui osona elo Churchill alemao Poko dorma co mog muron tui osona elo Churchill alemao कोशी मोळ्याती जायती जाण जाणा पूण जायती नको मंदिर मोळपाची नोटीस दाखोवन इगोज मोडून मारलो शिको शुक्रारा दीस नोटीस मारली सोमवार आयतार सुटी हो प्लान पको मोळपाचे मंदिर मोडूंक ना पूण इगोज मोडून दिलो धोको फकत क्रिस्तांवाकू चमका दुखोवन ते कोत्तात मांगा Multis notis di uni god molli poron amcha panga E bashin ki te morung zata zaler proshvin zata ra onanga Kutu minar mur mutle tu mitaj mahal mutele tur sanga Kutu minar mur mutle tu mitaj mahal mutele tur sanga Tur mandir mur paji notis di unam chi igos koshi molli sanga मुगेले धर्माचेर कोणू तरी येता हांव सदां तिंगा पयला सुद्दां तुमकडे आसतलो धा विंसी कोट म्हूण मुगेले जेजूची हेळबाय करपाचें पिक्चर गोंयां हाडें हांव Churchill आलेमांव थंय वचोन तो थिएटर बंद करपी कित्याक मुगे धर्म जावं हिंदुवांचे धर्म जावं मुसलमानांचे धर्म जावं आमी धर्माचेर एकमेकाले केन्ना वचप न्हू आनी येवप न्हू तेन्ना हांव सदां सांगता आमगेली जे पळय कॉमनल हार्मोनी पळय आहा आमी गोंयांत तें आज पासून आमी एकवटान आहाय कित्याक आमी सगळे बाबा बरे भोंवताय दुसरे स्टेटीन ना ते लिटल फ्लावर इगोर्ज जी मोळ्या आमी थंय गेले थिंग वीथ रीच थिंग वीथ रीच म्हाका तो फादर त्या गांवचो आनी थंयसर जाले तिंगा रोजार कोताली तिंगा बसोन रोजार कोताले ते मागचो सारके हॅपी जाल सर तूं कोण आहा म्हळ्यार हांव गोंयसान येयलां हांवें म्हळ्यार जे स्टेटमेंट काडला तेका म्हाका जाणा जावपा जाय ही कोण म्हळ्यार कितें कितें म्हळ्यार तेन्ना म्हाका हाडलो आनी तिंगा भायर तो नोटीस दाखयलो भायर व्हिडियोन नोटीस मारलो आहा व्हिडियोन नोटीस मारलो आहा आनी तो नोटीस दिवन तेंगेलो तो रोंग आनी मागीर नोटीस तिंगा मारला ओके तो व्हिडियोचे नोटीस पळय मारला तो तो नोटिसाचेर ती इगोर्ज पुलीस हाडून पुलीस प्रोटेक्शन घेवन तेमी ती मोडल्या ती मोडून सगळो तेजो आमगेले देवाच्यो मुर्ती पासून तुमी चले आसतले फोटो जाले ते मोडले आज बालागांव सायबी आहा ती तिंगा सो हांव ते कडेन घेवन सगळे स्पेक्ट केले तिंगा आमी रोजार केले
आनी फादरा बरी हांव बसलो फादर म्हणलें ही कित्याक लागून म्हळ्यार कित कारण तुमकां आपल्याक खबर ना आमगे कुटांतल्यान तुमी कांय केलें ना अजून कांय ना तुमी ही आमगेले ही आमगेली जेन्ना एक इगोर्ज मोळी हांव न्हू हांव न्हू आख्खे आमगेलो जो कॅथलीक लोक पळया आख्या संवसाराक आयज तेका सारकें जालें हें आख्खें एक गेलां व्हडलें गेलां आतां जायत लोक ती इगोर्ज बांदपाक सपोर्टीव करपाक तयार आसा पूण ती इगोर्जेक आतां तेमी लायसन्स दिवपाक जाय.